गोंय राज्यात टॅक्सीची दर फायनली कमी जातली। येरादारी सुधारपा खातीर आनी पर्यटकांक बरी सुविधा दिवपा खातीर गोंय पर्यटन मंडळान मंगळाराक रेल्वे स्टेशन, विमानतळ आनी क्रूज टर्मिनलांचेर टॅक्सी भाड्यांचेर नियंत्रण हाडपाक आनी एकसारक्या दरान वापरप्यांक सोय दिवपाचो प्रस्ताव मांडला। गोंयचो पर्यटन अनुभव वाडोवपाच्या हेतान गोंय पर्यटन मंडळान मंगळाराक पर्वरी हांगाच्या मंत्रालयान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला 5वी बसका आपयली। मुखेल प्रश्नाची उतरां काडप आनी गोंयच्या पर्यटन क्षेत्राची उदरगत करपा खातीर ह्या मिटिंगेचो मेन हेतू आशिल्लो। उपरांत मिटिंगेन डिस्कस केल्ले की इश्यूज पळोवया। पयल्यान पयली तर क्रूज टर्मिनल्स अपग्रेड करतले, तातूंत वॉशरूम्स, टॉयलेट, वेटिंग एरिया, लॉन्च, हॉटेल, वायफाय तशेंच सेक्युरिटी चेकिंग देखून वेगान करपाचो मत मांडलेलो आसा। उपरांत टॅक्सी फेअर रेग्युलेट करतले, विमानतळ, रेल्वे स्टेशन तशेंच क्रूज टर्मिनलांचेर समान भाडे सगळ्यांक आसतले। उपरांत रेंट कार सर्विसेक देखून खर नियम करपाचे मत मांडलेलो आसा। उपरांत कल्चरल टुरिझम प्रमोट करपा खातीर आनी मिसइन्फॉर्मेशन आसा, जी चुकीची माहिती आसा ताका काउंटर करपा खातीर एकदशा तीर्थ सर्किट आनी ग्लोबल कॅम्पेन्स करतली। तशेंच लग्न आनी इव्हेंट्साच्या अप्रुवला खातीर सिंगल विंडो क्लिअरन्स सिस्टम प्रपोज केल्लो आसा। तशेंच टुरिस्ट स्पॉट्साच्या साफ सफाईचेर देखून ह्या बैठकीन चर्चा जाल्ली आसा।